जी आमी एज्युकेशनां पळयता जावं चिंबलाचें एज्युकेशन पयलें, मिराबाग आमी पयलें, पलसकाटे थंयसर पळयता बायलो आहा आनी कारापुराय हांगासर बायलो आहा एज्युकेशनाक आसता आनी एज्युकेशनाक बायलो सगल्यो आसता. सो जेन्ना हांगासर आमी अशें पळयता की तांकां तेंचें एज्युकेशन पळोवन तेंची लिडरशीप पळोवन बायलांची जायते जाण फुडें सरता तांकां सत्कार करपाक. तो सत्कार करता आसतना उमकेच बायलांक 10 जाणांक 20 जाणांक 30 जाणांक अशें तरी थोडे जाण सत्कार करूंक शकता. तर म्हाका दिसता हें चुकीचें आहा म्हणून. कित्याक जेन्ना आमी पयलें चिंबला पयलें थोड्यो बायलो येताल्यो, मागीर जायत्यो चड येवपाक लागल्यो. तर मागीर ज्यो बायलो येयल्यो तेंचें हें कंट्रिब्युशन तितलेंच आहा ज्यो पयल्यो बायलो. सो तांकां डिफरन्शिएट करप म्हणजे उमक्याक जाणांक 10 जाणांक दिवप वो 20 जाणांकूच सत्कार करप अशें सारकें ना अशें दिसता. चिंबला मिराबागूय पयलें जायत्यो बायलो आहलेल्यो. थोड्यो बायलो कितें आसता उलोवपाक बऱ्यो आसता ताका लागून त्यो फुडें येता, फुडें उलयता आनी ती पॉप्युलर जाता. तर तीच कंट्रिब्युशन कोत्ता ते एज्युकेशनाक हें सारकें ना. तर जे कोण सत्कार करतले म्हाका दिसता सत्कार करता जाल्यार सगळ्या बायलांचो करपाक जाय. जे भशेन प्रज्वल सकंड्रे तेजी जी हें आहलेली NGO आहलेली तेणी जेन्ना सत्कार केलो चिंबलच्या बायलांचो तेणी सगल्यांची नांवां एक एकल्याची नांवां काडून तेणी सत्कार केलो आनी सगळ्यांचो सत्कार जालो. तितले उणें म्हाका दिसता त्या दिसा 70-80 कितें तरी बायलांक तेणी सत्कार केलो. कोण येयलेली पळय तितल्यांकूय सत्कार केलो. कित्याक लागून जेन्ना थोड्याच बायलांक सत्कार करप आनी दुसऱ्या बायलांक सत्कार करप ना म्हाका दिसता हें चुकीचें आहा. जरी तो सत्कार करूंक जाय सगळ्या बायलांचो सत्कार जालोलो जावो न्हय की 10, 20, 30 अशें मेजून अशें जावंक पारना. कित्याक लागून आमी पळयता कारापुरा आयज कितल्योच बायलो बसता. थोड्यो बायल्यो एक दीस येता 2 दीस येता आपूण पावता त्या प्रमाणे येता त्यो. कित्याक लागून थोड्यांच्या घरांनी तांकां प्रॉब्लेम आहा ते जशे जशे पावता टायम जसो जसो मेवता ती तिंगा बसता. तर म्हाका दिसता जेन्ना कोण सत्कार करतलो गोंयकार NGO कोण सत्कार करता म्हाका दिसता सत्कार सगळ्यांचो जावंक जायो. नेमकेच उमकेच हांकां सत्कार करप तें म्हाका दिसता सारकें ना. हांव सजमतां हांवें ही मेसेज कोणाक दिवपाक जाय तांकां पावली आसतली आनी जरी तर तुमी सत्कार करता सगळ्यांचो करचो. जशें चिंबला 100 वयरूच बायल्यो आहलेल्यो सो थोड्याच जाणांक तुमी सत्कार करतले. वो मिराबाग थिंगा कितल्यो बायल्यो आहलेल्यो उलयताल्यो थोड्यो पूण ज्यो फाटीं सपोर्ट दिताल्यो त्यो कितल्यो आहलेल्यो. कारापुरा 100च्या वयर बायलो आहा. सो थोड्याच जाणांक सत्कार करप हें तरी म्हाका सारकें दिसना. जरी तर कोणाक वायट दिसलां पयलींच माफी मागता पूण म्हाका दिसता की जेन्ना सत्कार करता तेन्ना सगळ्यांचो सत्कार जावंक जायो. जे कोण बसता बायलो दादले जे कोण बसता ते एज्युकेशनाक सगळ्यांचो सत्कार जावो. जे कोण तर हांकां सत्कार करूंक सोदता जाल्यार सगळ्यांकूच सत्कार करचो म्हणून इतलेंच सांगून मणकुलेंक वगातीन मानियल वाज सायन ऑफ करता.